फ्लायओव्हराचे आता कटिंग चालू आहे. आता काय न्हू म्हटल्या 1.5 वर्ष झाले, 1.5 वर्ष जायत येयले. कितले तरी लोकांचे मरण जाले. हांगा सुरक्षा लोकांची, कामगारांची सुरक्षा काय ना आणि पब्लिकाची सुरक्षा काय. पळयात तुम्ही हायकोर्टान सांगला काय सगळे मोडा म्हणून कोट्यांनी पैसे वापरले गेले. कोणाक लागून? कोणाच्या बरेपणाक लागून? आमदार तर भोटाच, पण ते जे इंजिनियर आहा त्यांचे ते बी भोटे. एअरपोर्ट ऑथॉरिटीवाले न्हिदले, हायवेवालो न्हिदलो, कोणाक काय पडूंक वचोंक ना. आज्जेचो बटवो घेतलो, त्यांचे काय भाटा बेसा विकून हे पैसे मोडोंक ना न्हू. पळया कशें नासता हे अशे जे आसा ते नेवीचे प्लेन बिन अशें वचपाक दिसपाक लागले. अंदाज न्ही कितें जाली जाल्यार हे इतल्या फ्लायओव्हर करून फक्त काय ना 2 किलोमीटर फ्लायओव्हर आनी हे झेत मारता. हाय ना हे स्टेपनींग पोसपाची सगळी तयारी आनी फुडाराची तयारी. दाणो हातीन येयलो ती कितें आसूंक जाय न्हू. हरामाचे पयशे खावपाची संवय जाल्या आमदारांक, चोरांक, आनी म्हणूनच अशें जालें. अर्दो कापला पळया, हेजी अर्दी कापणी केल्या. फुडें आनी कितें कितें आहा दाखयता. लोकांच्या जिवनाशी खेळटा. फ्लायओव्हर जाय आसलो काय हो प्रश्न सगळ्यांत पयलीं वता. गरज आसा काय ना. जेन्ना तुमकां 10 मिटराची घरां तुमकां नाका, हांगा तुमकां आमी पयल्या पासून दाखयत येयल्ल्या 10 मिटराची तुमकां घरां नाका. हो पळया, हो आतां कापला आनी हेजे एका पयशे मोडलेले कोण फारीक करतलो? आमदार आपली प्रॉपर्टी विकता, हायवे रोड डायरेक्टर आपली प्रॉपर्टी विकता. सगळे कशांनी होतो पळय, होतो एक खांबो अर्दो कापलो गेलो. म्हणजे इतले सगळे करप आनी नाशाडी करप, रानाप आनी भायर उडप म्हणटा पळय तसली गजाल जाल्या. आमी तुमकां पयलीं पासून सांगत आसा, जेन्ना तुमकां 10 मिटर तुमकां घरा एक फर्स्ट फ्लोर तुमकां नाका जाल्यार तुमी पयलीं आतां खांबे 10 मिटर, तेज्या वयर आनी लायटी अशें तशें करून 15 मिटराचे खांबे जातले. आनी हो प्लेनाक कितलो धोकादायक आसा पळया. आतां हे लायनीन तुमी पळयले हे कितले आतां हे सगळे खंय हो पळय हो दाखयला पळय हेज्या प्रमाणे सगळे आतां ते कटींग जातले खंय. म्हणजे आयकप ना, धुंद पैसे कमोवचे. कोट्यांनी पाणी उदका पयसो आहा तो उदका सारको वापरलो गेलो. खरें म्हणून जाल्यार न्ही सुप्रीम कोर्टान न्ही हे एक कायदो काडपाचो. जो आमदार हे असले प्रजेक हाडटा आनी ते असले ढळढळीतपणां करता जाल्यार त्या आमदाराक कायमचो घरा कडेन बसोवपाची गरज आसा. तेन्नाच हे सुदारतले. तेज्या शिवाय सुदारतले ते तुमी पयलीं पासून जर व्हिडिओ पळयत आसलेले जाल्यार तुमकां तारा केरकर चॅनलाचेर आमी पयलीं पासून ह्या हेजेर फ्लायओव्हराक लागून आमी विरोध केलो. कोणें केस घातली दाबोलीच्या सोशल वर्करांनी आनी हे पळया आतां हे कटींग येयले. हायकोर्टान तेजेर एक शेरो मारपाचें. त्या डायरेक्टराक, एरोप्लेनाक, त्या एअरपोर्ट ऑथॉरिटी, आमदाराक जेणे हो प्रपोजल हाडलो, जो आमदार हे स्थानीक आमदार आसा तांकां सगळ्यांक न्ही तेंची प्रॉपर्टी सगळी सील करपाक जाय. तेन्नाच हे सुदारतले. नाजाल्यार हो असोच बेश्टो पयसो वापरीत वयतले आनी लोकांक त्रास करीत रावतले. ह्या MS कॉलेजी कडले जंक्शन हांगासून प्लॅन देंवता, समोरसून प्लॅन देंवता आनी ते अशा रितीनी एअरपोर्टाचेर वयता. आनी आमी पयलीं पासून ऑब्जेक्शन घालत आसा. तुमी जर आमचे चॅनल जर पळयले जाल्यार तारा केरकर चॅनल पयलीं पासून आमचे कडेन अशे अशे व्हिडिओ आमी केला आनी आमी दाखयला की चल्ला ते रॉंग. कित्याक तुमकां जर लोकांच्या घराक फर्स्ट फ्लोरार जर उदकाची टाकी घातलेली तुमकां नाका आनी हे आमचो सगळ्यान पयलीं प्रश्न हो आसता हे 15 मिटर खांबे तुमी कशे काय घालतले? हो कितें प्लॅनांक त्रास जावचो नाका कितें? हे आमचो प्रश्न आसा. आनी ही गरज आहा काय फ्लायओव्हराची? गरज नासतना आतां हो कोट्यांनी पयसो हेंच्यांनी
सगळं उदकाक घातला. खरें म्हणजे जाल्यार न्हू आमदाराची तेजी प्रॉपर्टी सगळी सील करपाक जाय आनी हे वसूल करपाक जाय. डायरेक्टर ऑफ हायवे तेजी बी प्रॉपर्टी, मागीर जो जो इंजिनियर हितून सामिला सगळ्यांक हे करपाक जाय. इतले गव्हर्मेंट लोकांचे पयशाची नाशाडी पळय करता, हे सजा आसूंक जाय. म्हाज्या फाटल्यान तुमी खांबे पळयल्या आनी तुमकां आमी दाखयला. एअरपोर्टार वचपाचें, एअरपोर्टाचेर जे वचपाची हें आसा ते प्लॅनान हांगासून वचपाचें आनी फाटल्यान ते खांबे आसा. ते खांबे ऑलरेडी खांबे तुमी ते पळयल्या न्ही. ते खांबे सगळे हायकोर्टान आतां मोडपाचे हाडला, कट करा म्हणून. आमी पयले पासून सांगत आसा, जर तुमी आमचे व्हिडिओ जर पळयता आसतलो ताराकेरकर चॅनलाचेर, आमी पयलीं पासून सांगला तुमकां फर्स्ट फ्लोराचेर एक टाकी बसयता उदकाची जाल्यार ती तुमकां नाका, जाल्यार एक 15 मिटर खांबे तुमी कशे सहन करतले, प्रश्न आमचो हो आसलो. आनी दुसरो प्रश्न आमचो, हांगा फ्लायओव्हराची गरज आसली का कितें अशें म्हणून. आमी पयलीं पासून बोवाळ मारीत जाल्यार दाबोलीचे थोडे सोशल वर्कर आसा, तेंच्यांनी कोर्टान केसूय घातली. हायकोर्टान सांगला आतां तांकां काम करा. बरें दिसता. हायकोर्टांनी आतां एक काम करूंक जाय. जे आमदारान हो प्रोजेक्ट हाडला, जे डायरेक्टर ऑफ हायवे रोडाचो एरोप्लेन ते दाबोली एअरपोर्ट ऑथॉरिटी मागीर नेवी, हे सगळे लोकांनी जी मान्यता दिली आनी हें काम केलें, तितल्यांची न्ही प्रॉपर्टी खरें म्हणून जाल्यार सील करपाक जाय. कित्याक हो लोकांचो पयसो, आमदाराची जाल्यार सगळ्यान पयलीं कित्याक हो फ्लायओव्हर हाडली तेजी सगळी प्रॉपर्टी सील करूंक जाय. प्रत्येक आमदार अशें नाका जाल्ले लोकांचो पयसो जर मोडपाक लागले आनी हें करपाक लागले आनी मागीर कोण तरी कोर्टान वयता, लोकां कडेन प्रपोजल हाडिनासतना सगळे नाटक करतात आनी मागीर तो पयसो असो वेस्ट करतात. म्हणून तेंची प्रॉपर्टी विदावट कांयच इन्फॉर्मेशन नासतना लोकांची प्रॉपर्टी अशें लोकांचो पयसो, पब्लिकाचो पयसो असो मोडटा. म्हणून त्या आमदाराक परत इलेक्शनाक रावपाक दिवपाची न्हू आनी तेजी सगळी प्रॉपर्टी सील करपाक जाय. तेन्ना असले आमदार पळय आसा, नाका जाल्ले आमदार आनी ते झेत मारतात पळय, आपल्याक 4-4, 5-5 फावटी लोकांनी चिकन दिलो म्हणून तांकां घरांत हाडपाची गरज आसा. आज सुप्रीम कोर्टान आनी हायकोर्टान अशें डिसिजन घेतल्यार बरें. गेल्ले फावटी हे लोकांचे अशें आतां कितलो करोडांनी पयसो, 4,000, 5,000 करोडांनी पयसो हाका खर्च केलो. कोणाचो पयसो हो? पब्लिकाचो पयसो वाट कित्याक लायता, कित्याक हें करता. म्हणून सगळ्यान पयलीं बडी त्या आमदाराचेर बसपाक जाय. आपल्या फॅशनाक लागून, आपली रंगरंगीय मनोवपाक लागून हे नाटकां जाल्ले हांगासर. काय बरो हो हायवे रोड आसलेलो, धून पिक्चराची हांगा हें जाल्ली, शुटींग जाल्ली आनी असले हो नालायक आमकां मेळ्ळो आसा आनी तेणे सगळें पाड घालून दवरला. आतां परत हे जे पिलर घातलेले आहा ते कट करतात खंय आनी परत हेजेर हे बसतात.